खंयच्यान इन्सिडंट जालो काल मडगांव? एक थंय इन्सिडंट जाला, आज न्हू हांगा एक इन्सिडंट जाला. आतां ह्या इन्सिडंटाक दिगंबर कामत जबाबदार ना आनी मडगांव म्युनिसिपालिटी जबाबदार ना. ह्यो भाटकाराच्यो बिल्डिंग्यो, भाटकारांनी बिल्डिंग्यो बांदिल्यो, भाटकारांनी भाड्या दिल्या, कोणें विकल्या, तांणी रेंट घेतला, सगळें केलां. जबाबदारी मेंटेन करपाची तांची, ते मेंटेन करना आनी म्हणून ही प्रॉब्लेमां जाता. हे टायम टू टायम मेंटेन केलें जाल्यार कांय जायना आनी सगळे जाण काडटात आनी ब्लेम म्युनिसिपालिटीचेर घालता. म्युनिसिपालिटी अशे पयशे खंयच्यान खर्च करपाक तांकां ना. लोकांक municipality is collecting money out of house tax आनी तुगेले ट्रेड लायसन्स. तर हातूंतल्यान म्युनिसिपालिटी खंयचे पयशे विकता? आतां हांवें आतां कलेक्टराक सांगलां, you engage a good contractor, sound contractor with proper technical knowledge, with proper equipment, give him time bound time. 48 वरां भितर सायट क्लियर करपाक जाय. So that is the only way. म्युनिसिपालिटीचे worker जर असलें काम करपाक शकतले, ते मोडपाचें, गॅस कटर घेवन काडपाचें, ब्रेकर घेवन फोडपाचें काम म्युनिसिपालिटीच्या वर्करा कडेन जमपाचें. Neither fire brigade can do. तिका हांवें सांगलां आनी they will have to government will have to take a holistic policy decision, which I am going to discuss on Monday or Tuesday, की बाबा अश्यो बिल्डिंगी जर अशें जावपाक लागले जाल्यार they will take a decision, कोणें मोडप, मोडून कितें करप, टेनंटाचो प्रश्न आसा, अशे खुबशे प्रश्न आसात. ताचेर एक पॉलिसी, कितें तरी पॉलिसी फ्रेम करची पडटली. अश्यो खूब बिल्डिंगो आसात. अश्यो टोटल कितें 30 बिल्डिंगो कितें तरी नोटीस काडिल्ली. म्हणटा म्हण एटलिस्ट सामक्यो प्रिकॅरियस बिल्डींग आसा थंय तरी. आनी कोणें मोडप त्यो? फाल्यां मोडपाचें जालें, मोडप कोणें? ताचो रायट कोणाक वता? Various questions are being raised. अशें त्या रातयान बोर्ड म्हणपाक कोणाकी म्हणटा बोर्ड, म्युनिसिपालिटीच्या नांवान बोर्ड मारपाक किंवा आमदाराच्या नांवान म्हाकाय पावर ना आनी म्युनिसिपालिटीकी पावर ना प्रायवेट प्रॉपर्टीतली बिल्डींग मोडून उडोवपाची, unless it is illegal. आतां हें पळय आसा, building is not in good हे कंडिशन. हाजे खातीर प्रोसेस करून कितें जाल्यार government will have to come out with a policy अशें म्हणलें हांव. फाल्यां सोमारा बी हांव उलयतालो चीफ सेक्रेटरी कडेन, सी एमा कडेन, कितें तरी एक पॉलिसी फॉर एंटायर स्टेट. सगळ्या स्टेटींनी आसतलें असली प्रॉब्लेम. मेसेज आतां भाटकार आतां सुसेगाद, भाटकार सगळे आहा सुसेगाद. त्या बिल्डिंगेचो भाटकार तो येवूं सुद्दां ना, ताका कितें चल्लां तें सुद्दां खबर ना. ह्याय बिल्डिंगेचो भाटकार आतां हाणें आपल्या कोणें तें काकोड्यान म्हाका सांगलां ताका फोन करून यो म्हणून, तो आयकोळे येत जाल्यार भाटकार सुसेगाद आहा न्ही. आनी मोडले जाल्यार मागीर टेनंट्साचो इशू आहा. टेनंट्स खंय वतले? भाटकार म्हणटालो गव्हर्मेंटान मोडली बिल्डींग, टेनंट्स गेले, तांच्या वाऱ्यार उडयलेले. असले खूब प्रॉब्लेम आहा. कॉम्प्लेक्स सिच्युएशन जालें.